sang dhiran sang nuna sagi kavai niradhara kadhar din chiti chiti savai dusmana che mate chin silik tarapai dita ti jesu kam kam dusre ki teza अंकुआरी बितरी सौभागिनी कर्मेलितांची तुंगे राणी हे कंतार आमच्या कोंकणी बवार्थी लोकां मदे भोव प्रचलित आसा. मलगड्यांतावन देवन आयिल्ले हे गीत ल्हाना भुरग्यां समेत कळीत आसा. मलगड्याच्या जिबेच्या तूं धरीत आसात म्हणून आमी सांगीत. ह्या कंताराची सुरवात केदार जाल्ली गाय कोणूच नक्की सांगूंक साधी ना म्हणतात. भौशा हे कंतार हाची मूळ विकृती अन्य भाषेतावन फॉरेन लँग्वेजीन आयिल्ली म्हण आमकां भोगता. इटालियन गी बेल्जियन गांवांतावन ती आयिल्ली म्हण म्हाका भोगता. आनी उपरांत ती कोंकणीक तर्जुमो केल्या. कोणें ही तर्जुमो केल्ली ती आमी नेणांव. थोडे म्हणटात फादर द्यामांतीन ही तर्जुमो कर्न आनी उपरांत सिटी सिक फादर सिटी सिक्वेरान हाका थाळो बसयलो म्हणून थोड्यांचे अभिप्राय. पूण हे कंतार हाची सुरवात केदार जाली. चड म्हणे रायांच्या कालार हे कंतार आसलेले म्हणून आमकां समजता. कित्याक ह्या कंताराच्या मागण्यांत दी सवकासाय राया पाशां थंय म्हणून आसा. त्या देखून राया पाशांच्या कालार तावन हे कंतार वाळून आयला म्हणून आमी समजवयेत. त्या भायर कोंकणीक ह्या मंगळुरांत हे कंतार आयलें गी ह्या गोंयांत जावन ह्या कुशीन पावलें गी म्हणल्यार की एक रुजवात आसा. कित्याक वाडय आनी सडय इरमावदाद कार्मेल सायबिणीची म्हण आसा. इरमावदाद फ्रटर्निटी म्हळ्यार हो शब्द चड गोंया भाशेंत गोंयकारांनी वापरचो हो. त्या देखून ह्या कांताराची सुरवात केदळा जाल्ली म्हणून आमी नेणांव. तरी कोंकणीचो तर्जुमो आनी घरा घरांनी कोंकणीन गांवचे हे कांतार भौशा कोडियाळ दिसीत कार्मेलीत बिस्प आसल्या वेळार हे चड आनी चड देवून आयले म्हणल्यार थोडे पुरावे आसात, थोडे रुजवाती आसा. 1845 तावन 1873 1873 मुसर कोडियाळ दिसीत कार्मेलीत बिस्प आसले. खंडीत कार्मेल सायबिणीचे भक्तीपण तांणी ह्या दियेसींत ह्या कंतारा मुखांत्र चड आनी चड वाड अशें केलें म्हणल्यार खंडीत दुबाव ना. त्या भायर 1928 शिरताडेंत कार्मेल सायबिणीच्या मानाक एक इगर्जी उबारली. तर 19व्या शतमानतावन हे अंकुआरी पितरी सौभागिनी म्हणले कंतार आमच्या मलगडी तावन आमकां देवन आयला म्हणल्यार सुख जावची ना. ह्या कंतारांत 8 चरण आसात. एका व्यक्तीचे जिवनांत मोरयेची ससाय भोव अपुर्बायेन मागोवन मनशाच्या जिवितांत मोरयेची ससाय कितली गरज हे ह्या कंतारांत आमकां आयकूंक मेळटा. अंकुआरी भितरी सौभागिनी सोबायेची राणी कार्मेल सायबीन म्हळ्यार सोबायेची राणी. केरेम एल कार्मेल म्हळ्यार सोबायेचें तोट. कार्मेल सायबिणीक सोबायेची राणी म्हणटात. सोबायेची राणी कार्मेलिताची ती राणी तूं आमची राणी. त्या देखून तुजे लागीं आमी मागतांव. उपरांतलें चरण कुडीचे निर्मुळगाय पसून आमी मागतांव. ही निश्कळवंती सोमिनी कुडीच्या निश्कळवंती न्हय कुडीची निश्कळपण बगार अत्म्याचें शांतीपण. दुसरें चरण अत्म्याचें शांतीपणा विशीं सांगता. आनी उपरांत कुडीची निर्मुळगाय आनी अत्म्याचें शांतीपण मात न्हय बगार सगळी जिणींच सुफळ जावं दी. कुरपादी जिणी सुफळ जावंक. आनी उपरांत आमच्या चालत्या जिवितांत आमच्या समर्थ्या प्रमाणे चलोवंक तूं आदार दी माये. हे कांतार क्रिस्तांव समर्थ आनी त्या समर्थी प्रमाणे जियोंक आमकां तूं आदार दिया म्हणून परत परत उचारता. आनी उपरांत ह्या जिणेच्या आखरेक मरण मरणा वेळारय तूं आमकां पाव. उपरांत मरण जाल्या उपरांत जडती जडतेच्या वेळार आमकां पुरगतींतल्या राग समी सायबिणी.
आणि उपरांत तुका सर्गार कुरवार केल्ल्या हे राणये तूं आमकां दी अंतिमुक्त अखंडीत जिणी. तर जिणयेत हांव मरना पर्यंत मोरयेचो आदार ह्या आठ चरणांनी आमी आयकत हांव. आनी हें कांतार निमाण्या मागण्यान अखेर जाता. मागता हांव मागणें सर्वेस परा सोम्या तुजे लागीं. आतां मागणें सोम्या लागीं, हांव कर मरीच्या विनतीन सोम्या लागीं. वाडय म्हूण बेसी गज मातेसो कर एकवट क्रिस्तांवचो. मुळाव्या कृतयेंत हेरेजीचो भस्म कर म्हण आसलें, म्हणजे हेरेजी वाडत आसल्यो. 17व्या 18व्या 19व्या शतमानांत हेरेजी वाडून आसल्यो. त्या वेळार हें गीत घडलें आसता. आतां ताची नवी आवृत्ती अशें म्हणटा, एकवट कर क्रिस्तांवचो आनी खरो भावार्थ समेस्तां थंय सडय. आनी इरमावदाद खारम सायबिणीची एक खारमेट सायबिणीची फ्रेटर्निटी वाडय म्हणून हें कांतार आमकां मागोंक उलो दिता. तर हें कांतार आमच्या कोंकणी भावार्थी लोकां मदें हरयेका घरा म्हणचें आसता आजुनूय तें म्हणून आसात. आमची मालगडी म्हणटाली, हांव ल्हान आसतना आमच्या घरा हर एक दिसा तेरसा उपरांत म्हणचें आसलें, आनी आतांय तें वळोन आसा. आमी खारमेल गुड्यार हर एक सनवारा हें कांतार म्हणून आसा. आनी ही भक्त खारमेंट सायबणेची न्हय केवल कोडयाळान मात्र बगार अख्ख्या संवसारांत वाडोवन दी म्हणून म्हजी आशा आनी म्हजो आवडो.